मोगाल भाव बिलो ओ बागयोन आमी जाणाव निस्त्या लागीं उलयतालो म्हणटा आमी. We speak to the fish or fishes in the waters in the sea. भाव बिलो हेरेटिक्स आसलोले धर्म विरोध एके भाशेन आमची डॉक्ट्रिन्स आसात ऑफ आवर फेथ ताचेर ते आड उलयताले. एक भाशेन जेजू सोबे आसा देवपण ते मानून घेवपाक जो एमकोण पुरगोतोर आसा जावं जेजू प्रेजेंट आसा इन द युक्रिस्ट हे सोतपण आगोळ जाताले तांचेर तो झुजलो. हॅमर ऑफ द हेरेटिक्स अशें आमी म्हणटा. मोगल भाव भयणीनो खरेंच तो सोत उलयलो. आपणाची मोहीम तो परगट करिनासलो पूण ही वूड ग्लोरिफाय गॉड थ्रू हिज सर्मन्स. ही वूड प्रेज गॉड. पुरावो कितें काय भाव भयणीनो जेन्ना तो मेलो जेन्ना ताका फोंडांत घातलो शेकिताची कूड उगडली म्हणजे फोंड उगडलो टूम कूड ताची सगळी कंज्यूम जाली पूण ताची जीब उरली इनकरप्ट उरली आनी अजून पर्यंत ताची जीब आसा. म्हणजे जिबेन तो सोत ताणें परगटले जिबेन ताणें देवाक भाव भयणो वाखाणणी दिली आनी देवान आमकां ही जीब दिल्ली आसा त्या देवाक वाखाणटा दुसऱ्याक आमी कातरता. मोगाच्या भाव भयणो आमी फक्त नोवेना केली व त्रेजेन पाडले व आमी फेस्ट केले दोबाजन इतल्यान जायना. वी नीड टू टेक इन्स्पिरेशन फ्रॉम दीस सेंट. वी नीड टू इमिटेट दीस सेंट. ताचे कडल्यान हे वर्च्यूज आमचे भितर आमी घेवंक भोव गरज. मोगाल भाव भयणो लोंबार्दी हांगासर तो आसलो नॉर्दर्न इटलीक थंयसर जायते जाण पयशे दिताले म्हणजे लोक रीण घेतालो आनी थंयसर भाव भयणो जायत्या लागीं ते फारीक करूंक जायनासले. हे रीण पर्यंत दिताले ते सुबेज इंटरेस्ट घेताले तांचेर तो झुजलो. दोज हू कुडंट पे तांकां ते इम्प्रिजमेंट दिताले बणगणीत घालताले हाचेर तो झुजलो. आनी बाबा भयणो हांगासर ताच्या एफर्ट्सांक लागून थंयसर 15 March 1231 through his efforts a law was passed in Padua forbidding the imprisonment of debtors gone pauper. बागयोंत आंतोनीच्या हाका लागून थंयसर जो सरकारान पर्यंत भाव भयणो सिव्हिल ऑथॉरिटीजान पर्यंत निर्णय घेतलो जे रीण घेताले जे रीण दिताले ते सुबेज घेताले इंट्रेस्टान आनी जाणें रीण घेतलो ताचे लागीं पे करूंक जाय ना. कुडंट रिपे. ते गरीब दुर्बळ जाले हांची विशीं भाव भयणाचे काळीज गेले. सो ही वॉज अ फ्रेंड ऑफ द पुअर द डावन ट्रोडन. मोगाल भाव भयणो हे सांताचें जिवीत आमच्यांनी जायते तोऱ्यांनी नियाडून घेता आनी आयज ह्या मिसांत आमी वांटो घेवंक फुडें सरलोलीं आसतना ह्या सांताची आमी देख घेवया. जरी तो वेरी यंग मेलो एट द एज ऑफ 36 पूण भाव भयणो he left an indelible mark on humanity. He left an indelible mark on humanity. ओय भाव भयणो कित्याक ताचे लागीं घडलें काय. जरी तो गिन्यानान हुशार आसलो he was very intelligent but he was down to earth person, humble person, simple person. देवान ताका हुशारकाय दिल्ली बट ही हुशारकाय ताणें देवाच्या मोना काळजा सारकी ताणें ती वापरली व्हडपणान न्हय. आनी हाका लागून देवान ताका वयर काडलो. जेजू लेगीत म्हणटा बापा हांव तुका दिनबासता सर्गीचें राज गूड तुवें ल्हानांक तुवें उक्तें केलें साद्यांक तुवें उक्तें केलें आनी व्हडल्या जाणारांक लिडरांक ते लिपोवन दवरलें. मुखार भाव भयणो आयज आमी जायते पावटी घुस्पतांव whenever we go for retreats, whenever somebody in their life they experience a miracle, oh why Lord this thing is not happening in my life. आमी म्हणटाव जायते पावटी maybe आमी वयर चडलोलीं आसा on a tree of pride. Zacchaeus was on the tree of sycamore tree. Jesus ताका म्हणलें come down Zacchaeus,
आनी तो खाला आयलो. भाव भयणो ताचे भितर साल्वासांव आयलें आनी ताचे आख्खे फॅमिलीक मेळ्ळें आमी आमच्या जिवितांत खाला येवया, ल्हान जावया. आयच्या शुभ वर्तमानांत भाव भयणो आमी आयकलां थंयसर जेजू 72 जाणांक नेमता आनी तांकां धाडटा. आपण वेचो आसा थंयसरल्यान where Jesus was supposed to pass through Jerusalem. He's sending 72 in pairs, 2 by 2. आनी ताका सांगता तुमी वेदांव तेन्ना कोणाची घरांत भितर सरतना पयले म्हळ्यार शांती तुमकां. मुखार भाव भयणो आमी जेन्ना देवा सोबत येता तेन्ना आमकां शांती मेळटा. The real serenity and solace which the world cannot give us. मुखार भाव भयणो हांवें म्हणलोलें he was good friend of the poor, the downtrodden, but fierce critic of the greedy and worldly minded. भाव भयणो हे संवसारांत आमी थोड्या दिसांक आमी आयल्या आनी ह्या संवसारांत आमी सगल्यांनी हे देवाचें राज जेवपाक देवान आमकां पाठयिल्लीं आसात. आनी हांवें म्हणलां तशें ऑन द डे ऑफ आवर बॅप्टिजम आमकां सगळ्या एकल्याक हें मिशन मेळ्ळोलें आसा. एंड विथ ग्रेट रिस्पॉन्सिबिलिटी we need to exercise this mission not only through our words but through our actions. And म्हणलोलें आसा actions speak louder than words. आनी हो भाग्योन कोरेनीच आपल्या जिवितान ल्हानवीक जालो, मागण्याचो मनीस तो प्राचीन करतालो, धडवण करतालो आनी तातूंतल्यान देवा कडेन तो कानवस करता. You would have a dialogue with his Abba Father. मुखार भाव भयणो in each and every prayer we need to discern God's will. And देवाची खुशी आपल्या जिवितांत तो ओळखूंक वावुरतालो. As I said in the beginning of the homily, आमची ह्युमन टेंडन्सी आमकां सगल्यांक कुडीची वा आमकां मेटेरियल थिंग्स आमकां जाय ब्लेसिंग. बट अदीक आनी अदीक आमी लॉक्स ही स्पिरिच्युअल ब्लेसिंग्स आमी घेवंक गरज. आनी आयचो हो आमचो फेस्ट मनयतलो आमचो मनयता त्या सांताचो भाग्योन आतोन आमकां तेंच करूंक आपयता. आमच्या जिवितान आमी अदीक अदीक आमचें जिवीत आमी बदलूंक, अदीक आनी अदीक आमचें जिवीत जेजूच्या काळजा सारकें आमी करूंक. मुखार भाव भयणो आमचे पवित्र सोबेन आमकां जायते सांत भक्त आसात पूण हो सांत सगळीं क्रिस्ती पोरजा आनी हो क्रिस्ती पोरजा लेगीत धांवतात. आनी हांगासर ह्या कुर्सा मुडी ह्या भाग्योन आंतोनीचे मुर्ती सोशी लोक येता कसले मनान काय देवा ताचे उद्देशी आमचे तो बरेपण कर. The goodness that Saint Anthony had received from God, from the Almighty God, that goodness he gave to humanity. फुक्या तुमकां दिला, फुक्या दियात. आनी हेच भाव भयणो जेजू आयचे शुभ वर्तमानांतल्यान त्या 72 धाडटा, 72 72 जाणांक आनी तांकां सांगता वचून देवाचो राज पुरवट करात, हील द सिक. आनी भाव भयणो हेंच भाग्योन आंतोनीन आपल्या जिवितांतल्यान केलें. आयज मिसान वांटो घेता आसतना आयज आमी सगळीं हांगासर आयल्या कितें ना कितें घेवन. Maybe there is a big gulf in my life. There is a great void in my life wherein I want the grace of the Lord to fill this big void which has been created by myself, by my ignorance. मुझे गोडे नेणारपणान गोडे एक व्हडले खावटे पडलेले आसा. तुई ह्याच भागीदाचे मजतीन देवा कोडे विथ ऑल ह्युमिलिटी एंड विथ ग्रेट स्मॉल आनी एक्चुअली आमी सिम्प्लिसिटी घेवया. एके भाशेन भाव भयणो होच भागीद आमकां सांगता हॅव द चाइल्ड लायक एटिट्यूड. मोगल भाव भयणो चाइल्ड लायक एटिट्यूड घेवन आमी देवा सरशी येवची गरज. आनी असले तोरान हो भाग्योन आपले जिवीत ताणें नेटयलें. God had blessed him immensely. He was par excellence. ताचे सोबेन जायती जाणविकाय आसलोली पूण ताणें सगळें सादेपणान आपल्या जिवितांतल्यान जिवन मनीस कुळाक भाव भयणो ही देवाची हजोऱ्यांक पावयली. मोगल भाव भयणो आयचे मिसांत वांटो घेता आसतना आमी देवा कडेन कितें मागुया. लेट अस आस्क द लॉर्ड टू ब्लेस अस विथ द गिफ्ट ऑफ पीस. सगळ्यांक आमकां शांती जाय, सुसेग जाय. नोबडी वॉन्ट्स भाव भयणो turmoil, chaos in our life and in our families and the society at large. And Jesus जावन आसा Prince of Peace.
ही शांती फकत जेजूच्यान दिवंक येता, which the world cannot give us. This we experience in our day-to-day happenings in our situations. आणि ही शांती भाव भयणो आयज मिसांतल्यान आमी घेवया. हे पाद्री निमाण्या वेळार सांगता, वचून यात क्रिस्त शांती तुमकां धाडटा. The peace that you have experienced here in the Mass, go on the altar of your life and share it with one another. Live it with one another in your families, in your neighborhood, and in the society at large. मोगाल भाव भयणो, भाग्यदाम तो आमकां कितें स्फूर्ती दिता. तो आमकां एक इन्स्पिरेशन. आमी ताचे कडल्यान शिकवण घेवया. आमचे भितर जी आमची भाव भयणां सांडलोली आसात, मे बी इन आवर ओन फॅमिलीज, आमचे फॅमिली मेंबर्स घोडे सांडलोले आसात, मे बी दे हॅव टेकन टू ड्रिंक्स, or maybe certain addiction vices have come in our lives. भाव भयणो, तांचे खातीर मागुया. हे ताचे मन आसुलें तांकां जिखून हाडचे खातीर असलो आमकां भाव भयणो पर्स्पेक्टीव मागुया. क्रिस्ताचो पर्स्पेक्टीव, क्रायस्ट पर्स्पेक्टीव, क्रिस्टियन पर्स्पेक्टीव. आणि आमचे भाव भयणो एटिट्यूड कुशीन धरून सोम्या जेजूचो बी एटिट्यूड आमचो करून आमी खरेपणी आमकां मेळ्ळा ते कार्य आमी ल्हानवीतपणी जिवया. जे कितें इजायसान 700 वर्सां पयलीं जेजूचे पयलीं सांगून दवरलें बाकीत करून ते जेजून ह्या संदर्भान येवन हे देवस्थानान परगटलें. सर्वेस्पराचो आत्मा म्हजेर आसा. वो आत्मो भाव भयणो आमचे सोबे आसा, जोणेकले सोबे आसा. The Holy Spirit which was with Saint Anthony आमचे सोबे आसा. And in each and every Mass when we participate, the Holy Spirit comes in fullness. And we need to rouse up this Holy Spirit which is there, which is dwelling in us. आमचे सोबे पवित्र आत्मा आसा, तो आमी जिवाळ करची गरज आसा. जायते फावटी आमी पात करता आसता. And that's why we don't feel the presence, the dwelling of the Holy Spirit in us. And we say, that person, that lady, that man has got powerful Holy Spirit. Everybody has been blessed with the same Spirit on the day of our baptism. And our पवित्र आत्मा आमी सगळ्यांनी मिसा बलिदानान भाव भयणो भरतेन घेवचे खातीर we need to open ourselves. आमी उक्ती जावंक गरज देवाक. जेन्ना आमी उक्ती रावता तेन्ना घसघशांनी कुरपा आमचेर येता. मिसाची बॅट सुरू केल्या तेन्ना ड्युरिंग द पेनिटेन्शियल रायट हांवें म्हणलोलें, इफ आमचे सोबत प्रायड आसा, गोरविस्ते आसा, बिजास आसा, लेट अस कम डावन, सरेंडर आवरसेल्फ एट द लॉर्ड्स फीट. देवाच्या जेजूच्या पांया सरशी आमी घालुया म्हणून. दिस ऑल्टर इज अ फर्नस filled with the power of the Holy Spirit. आणि ह्या आदाराचेर जेन्ना आमी आमचे जिवीत फुटलोले तुटलोले घेवन येता तेन्ना होच होली स्पिरिट भाव भयणो आमचे भितर सरता आनी आमकां अकोंट करता. वी बिकम पावरफुल. आनी हेच भाव भयणो पावर आमचे बागेवन आंतोनी सोबे आसलोलो. हो पावर घेवन तो जियेलो आनी देवान ताचे उद्देशी मनीसकुळाक बेसांव दिली. One thing we need to remember and keep in our minds that he is not a God. देवाचो तो दूत कसो, इंस्ट्रुमेंट कसो देवान ताका वापरला. Through the intercession of Saint Anthony, God grants us blessings, whether spiritual blessings or material blessing. It is not he is granting. He is interceding before God for us, for everyone. आणि असले दौरान आमी बागेंत सोबी येता तेन्ना भाव भयणो देवाक हें मन आवडटा. आयज मिसांक वांटो घेता आसा पोरपे दिसाक देवाक आमी दिनवासुया. लेट्स ग्लोरिफाय गॉड. लेट्स थँक गॉड फॉर द गिफ्ट ऑफ आवर लाइव्स, फॉर द गिफ्ट ऑफ आवर फॅमिलीज, फॉर दिस ब्यूटिफुल यूनिवर्स, ब्यूटिफुल वर्ल्ड, फॉर दिस प्लेस wherein the power of the Almighty God we experience in abundance. देवाची शक्ती बोरती हांगासर आमी अनुभवता. It's not only the Catholics who come and testify and witness, but non-Catholics also, they have said, Father, we have experienced the power in this place, at this place, through the intercession of Saint Anthony. देव आमचे लागीं उलयला भाव भयणो. आमचे भितर देवान जायते तरेची स्टरिंग्स हाडल्यान. इट इज थ्रू द पावर ऑफ द होली स्पिरिट. आमचे जिवीत आमी बदलुया
आमची दिशा बदलुया आणि याच भागीदार भाशेन आमची जिविताची पावलां जेजूच्या फुटस्टेप्सान जेजूच्या पावलांनी आमी घालून आमी जाय ती बेसावां देवा कडल्यान घेवन एकामेकाक आमी बरें करून बरेपण दिवन हे संवसारान देवाचे राज बांदून एक दीस देवा मुखार आमी बोरतेन शुभाम पीक काडून आमकांच मिसांतल्यान देवाक आमी ओरपुया. आमीन. उभी रावुया. सगळी बरोबर आमचो बाबाड चालुया. सोत मानता देवा स्वर्ग विधान बापाक स्वर्गार आनी पृथ्वीच्या रचणारा आनी जेजू क्रिस्ता जय केल्यास तुका आमच्या सगळ्यांक पवित्र आत्म्या वरवीं समलो आपण उलयताय चलतलो तोच गदेकाल आनी तोच विश्वेस ताका पुसला करलो कमेलान ताका दिलो कमेल्या मदी देवलो तिसऱ्या दिसा मेल्ल्यांतलो जिवंत जालो स्वर्गांत चडलो स्वर्गविधान देवाच्या विस्व्यान बसला ताका जिवेन मेल्ल्यांची मुसबी करूंक येतलो. सोत मानता पवित्र आत्म्यान अगरीक भोगी सुबेक भोगतांचो एकदार मातकुची मोगसुणी तुमचे जेवणपण सासणाची जिवीत. आमीन. आमच्या काळजांत मनांत आमच्या जिणेंत in our whole being we have become heavy. Our life has become burdensome. Our life has become a burden. जेजू म्हणटा म्हज्या बाराकां चपल्यानो सगळी तुम्ही म्हजेशी या. I will instill in you a new hope. Jesus morning. त्या वेळार बावड्याची प्रार्थना घालपाचो वेळ हो त्या बावड्याच्या प्रार्थना उद्देशी आख्खीच आमची जिवीत आमी देवाक दिवया. आमच्या पाप साहेबान दिसवांनी आनी हे धर्मीक फुडाऱ्यांनी आपल्या मुनियारपणांतल्यान आनी बऱ्या जिविताची देखी उद्देशी जेजू पोरी दुसऱ्याची उदरगत आनी बरेपण जातली नवसोडणी हाडूंक वावरून तशेंच तांचे नवसोडणे उद्देशी जिवीत फळवून करून देवा लागीं मागुया. आमचो नवो सरकार घडून हाडलेल्या राजकीय फुडाऱ्यांनी आपणाक दिल्ली जबाबदारी उमेदीन आनी मोगान पाळून पोरचे मदें एकवट हाडून वावरून आनी समेस्तांच्या आनी सृश्टीच्या फायद्याक पडटा तसले निर्णय घेवंक तांकां बापाची कृपा आनी बळ मागुया. भाग्यवंत आंतोनीच्या पांया लागीं न्हूच क्रिस्ती पूण ओ क्रिस्ती भाव भयणां आपली मागणी ताच्या हातांत घालूंक येता. ही मागणी दुनिया देवान भाग्यवंत आंतोनीचे विनवणेन आमकां बेसांवां फावो करूंक बापा लागीं मागुया. वायट व्यसनांची गुलाम जाल्यान तांणी हो वायट रस्तो सोडून जेजू आपल्या जिविताचो मार्ग करून आनी आपलें जिवीत देव कृपेन
भाग्यवंत आंतोनीचे विनवणेन जीव देवा लागीं मागुया. भाग्यवंत आंतोनीचे पोरबेक उदार मनान आनी काळजान आदार दिलोल्यांक सर्गीच्या बापान सुभाम देणांनी बोल्ल्या पुरो म्हूण बापा लागीं मागुया. आमचे दोळे बंद करूया. Close eyes if it's possible. कोण तुवें आसा कितें आसा तांचे खातीर मागुया. Maybe financial constraints, financial difficulties, financial bankruptcy गोडी आमच्या जिवितान आयिल्ली आसा. Maybe spiritual bankruptcy आत्मीक जिवितान गोडी हांव सारकोच सांडला. Maybe we become too worldly. The words of God experience and come out with Bhuu Dayal Baba, as a word for Bidisanga Surami at Kursamuri, Bagyonakuncha, Murti Surshami, Ektubili Asad, Misacha, Bolidanacha, all point to Kami Kurtam, Jumkar, Ramche Karzant Leaunde, Monat Leaunde, what Rekami Fikelian, to Mundai Jizu, Costoteliano, Jacha Baraka, Chaplano, Ujisiata Dunga Santi Somadan, Turtolo. आमची भितर नवे बळ तूं घालतले म्हूण आमकां खात्री दिताय. तुज्यान with great confidence we are placed before you on our intentions, petitions. तुजी खुशी जाल्यार भागीदार तुजे मजतीन हे उपकार आमकां तूं फावो कर तुज्या पुता जेजूचे नांवी. Stana Toyere Bella, keep Kelia, C3 page 29. C3 page 29. फुलां फुलां जावन आसात पुणा सोबितायेची आनी परमळाची. ह्या फुलां सारकें आमचें जिवीत निर्मल पळसोलीत आनी परमळीत करूंक ही फुलां यात्निकाच्या हातान घालुया. फळां फळांचें खाशेलेपण मनशाच्या जिवितांत रूच हाडूंक. तर ही फळां आमी बापाक उबारतना आमचे सोबे आसलोले क्रिस्ती जिवीत दुसऱ्यांक अर्थ दितोले करूंक हो आवडो हे खुणे वरवीं बापाक अर्पुया. उंडो सोरो जेसून आमच्या मोगा खातीर आपलीच भेट खुरसार केली. आपल्या जिविताचें अर्पण करून आमकां जिवीत दिवच्याक गोड त्याग केलो आनी आमी दुसऱ्या पासत जिवन आपली नीज पाटलावदारां जावची देख आमकां दिली. हो उंडो सोरो वेदीर हाडटना जेजूची खोरी पाटलावदारां कशीं जिवंक आमचें बरें मन आनी आवडे बापाक उबारुया.
Semoga bawni amci bolidan sur putbedar devabat mandados liza magad. Sur putbedaran bo bordeleva. तुझ्या भाग्यवंताच्या उगडासाक येवन समोर पण तुझें तोरपण आमी ओळखून घेता तुझे मुखार सोर पडून तुका उलो मारता आमची गवणे काळ तुझ्या मोगान जेवन सासरे सुटवण जोडूंक आमकां फावो कर तुझ्या पुता जेजूची नावी सोर्बेस्पोर तुमचे सोबे आसूं आमची काळजां उबारूया Sorbespora amcia devat din basuya Sorbespora Covid Baba Sor Putbedaran Sastre Deva Sor Kade Surtai Jesu Christa amcia sumya bolvya mi tuka din basun papokai do niditso आणि आमच्या फायद्याचो भाग्योदान दोन तुझ्या भक्ताच्या मनान ही परब समोरबोंग तुझे पवित्र सुबीक तू फावो करताय ताची पुण्यामून जिवीत आमकां दीर दिता ताची शिकवण आमची गिन्म्यान उसवाडायता ताचे मागणे धर्मान आमकां तूं सांबाळटाय देखून देव तुका आनी भक्त संगाती निरोन करी आमी तुजी स्तुती गायता सगळ्या पवित्रपणाचो तुझ्या पवित्र आत्म्यान धाडून देणी पवित्र कर म्हणून मागता जावं ती आमकां आमचे सुमे जेजू क्रिस्ताची खूड आनी रगोन आपलीच कुशीन पोस्ट मरण सुंपेच्या आदीन ताणें उडो घेतलो गदीन बसून तो मोडलो तो आपल्या शिसान दिलो आनी बुडीन और तुम्ही सोमेन घेयान तनी कायान दी मुझी खून तुमचे बसन समोर पुची हीच पुरी जेवण जर दोसरे गाज घेतली बनोब्यान दिन बसलो ती आपल्या शिसान दिली आणि मुळी तुम्ही सोमेन घेया तनी हांतले पिया ही म्हज्या रक्ताची खास नव्यान सासणीन कोराचे रगत हक्काची बक्षुणी मेळच्या तुमचे बासन सोमेज मनच्या बासन ते बारू तरी हे म्हज्या उगडासा Supli Bardgood Gaun for good Jesus
तुझ्या मरणाचो आनी पुनर्जीवनपणाचो आमी भक्तीपण विराज करता आनी जिविताचो उंडो आनी सुरवणची काल तुका समर्पिता तुजे मुखार येवंक तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केली देखून आमी तुका घेवन बसता आनी जेची कुडा रगत शेवतले आमा समेस्तांक पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता सर्वेस्परात प्रितुमीचेर विस्तारलोली तुजे पवित्र सभेची विराज कर फ्रांसीस आमचे भागीवन बापांक फिलिप आमचे गवळी बापांक सगळे यज्ञिकी वर्ग बरोबर तिका प्रिती मोगान वाडून पुनर्जीवनपणाचो बरोबर धरून मिल्यान ते बी आमचे सगळ्या मोगाच्या भाव भयणीची बी काकूत कर तांकां तुजी इश्टगतीन मेल्ल्या समेस्तांक तुजे पोळसुडीत मुखामोळ पळोवंक फावो कर आमा समेस्तांची तुजे देवा आयचे दोबाची परबीन बरी नातुनीची हांगासर मिसान वांटून घेतले पोरजेचेर आनी जायतीं जाणां आमची घरान पिड्येंत आसात दुयेंत आसात भायर आसात तांचे तुजो कृपेचो पावस ओत म्हूण आमी मागता आंकवार मोरी देवाची माई संगती तिच्या पोती भागीवन सुजी भागीवन धर्मदूतान सर काळी तुका मानवल्यान ते सगळ्या भक्तां बरोबर भागीवन तुजे बाजू बरोबर भागीन एग्नस आमच्या पिलकुच्या आस्कारीन बरोबर सासणे सुखान तांकां वांटू दी तांची संगता तुजी महिमा गावंक आमकां फावो कर जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं त्या जेजू वरवीं त्या जेजू संगता त्या जेजू ताय पवित्र आत्म्याच्या एकपणान सर्वोत बेदार बापा सर्वंदन आनी वैभव तुका सासनाच्या सासना बाबुलीनो nobody comes to this world by chance or by luck. Every person comes with God's plan. देवाची उजवण आसा आनी ह्याच भाग्यता सगळे आमी हेंच पळयता Saint Anthony left an indelible mark on humanity. आमी कोणच ह्या संवसारान परमनंटली रावंक येवंक ना. We have to leave this world. So we are all pilgrims. आमची पिलग्रिमेज आमी करता एक सूर एक मुडी आमी करिना एकामेकांक सांगाती आनी आमचो सिनड जाला तेंच आमकां करूंक आपयता एक सिनडल चर्च कम्युनियन सगळ्यांक बरोबर एकामेकांक हात दिवन हे देवाचें राज जेजून आमचे मदें हाडलां तें जिवपाक भावपणान एकवटान एकचारान बरे देवळान सुमेजीन मागणें म्हणून घेता आसतना आमकांय असलें मागीर नातूंनी असलें मन हांव करून देवा कडेन आमी कोतकोत्यान मागुया सगळीं बरोबर आमचे बाबा आमचो दिसपट्टो दिराज आमदनी आनी आमी आमची चुकल्यांक बक्षिता तशी आमची पातकां भोगोस आनी आमकां कांय पडून दिवनाका सर्वेस्परा सोरवायदंडी आमकां निबार दये करून जिवितान सवस्त आमकां दी सुर्गी सुखान आनी आमच्या सुरवंडरा जेजू क्रिस्ताच्या येण्यान आमी बरबशन अत्रेकता तर आमकां तुजी उदार कातुलीन सोर पातकांतली सुटल्यान सोर आकादांतली वाटाई सुमे जेजू क्रिस्ता तुजी दोन दुदांक म्हळी तुमकां शांती दवरता म्हजी शांती तुमकां दिता आमच्या पातकांचेर न्हय पूण तुजी पवित्र सभेच्या बाबाचेर दिश्टी घाल आनी तुजी कुशी बरमण तिका शांती दी आनी तुज तिका एकवटान सांबाळ जो जियेता राजवट चलयताय सासनाच्या सासनान सुम्याची शांती सदां घाल तुमची सव्यासूं कुशालपणे हांसत्या मुखामळान एकामेकाक क्रिस्त शांती आमी वाटुया Shiri
ही देवाची शेळी संवसाराक पाप काडटा ती शेळी जेवण आमकां पयल्यान ती सोगली आमी सुभागी बाबूनो querido Bill तुजी पवित्र कूड आमी शिवून फुडें सरता हांगासर बरी भाशेन मांडावळ जावपाक भोगतीन माणसुगीन मागणे मनान जेजूक शेवूंक आमचे आशेस वॉलंटियर्स आसात मांडावळ करतले कायंडली लिसन टू देम बरी भाशेन आमी घेवया डिस्टर्ब आमी जावचे न्हय आमचे एक्स्ट्रा ऑर्डिनरी प्रिस्टीक मिनिस्टर्स आसात ते कोंबड्यां तुजी पवित्र कूड घेवन येतले बरे भाशेन आमी बोबाड करिनासतना बरी भाशेन मागणे मनान रातचे मनान आमी फुडें सरुया Priest Prasad Shok Vedana, Geet Keuria, D12, page 53. D12, page 53.
D7, page 50. D7, page 50. That's all my hope,
Git Kuria D40, page 69. D40, page 69. Sorry
प्रार्थुया. सोल पोरबेदार देवा, तुम्ही आमकां दिल्ल्या पवित्र जेवण आमी दादोशी जाल्या. भाग्यो दादोनीची देख आमच्या दोळ्या मुखार दवरून तुजी सेवा सुद्दां भोगतीन करून मोगान आनी सुळसुळायेन आमच्या भाव भयणीच्या गोरजांक पावून आमकां कृपा दिवंक मागता हांव तुज्या पुता जेजूचे नांवीन. मातशें बसुया. मोगाळ भाव भयणीनो, भाग्यवंत आंतोनीचे कमिटीच्या नांवान हांव तुमकां सगल्यांक भाग्यवंत आंतोनीची कृपे बरी परब दिता. इतल्या व्हड्या संख्यान तुमकां पळोवन भोव खुशालकाय भोगता. आमी भाग्यवंत आंतोनीक त्रेजान भेटयली आनी आमची मागणी ताच्या हातान घातली. सुर्गीचो बाप आमचो रोचणार आनी सरवंडारा कडेन विनंती करपाक आनी ताचे विनवणेन आमकां जी आमी मागणी घातल्या पळय ती मेवतेली म्हणून आमी मानून वता. आमचे कुशालकायेन आमी सुर्गीच्या बापाक वकांटूंक विसरची न्हू. जशें आमी ताच्या पांयां लागीं येता आमची मागणी घालपाक खुशेनूय आमच्या सुर्गीच्या बापाक आमी वकाणुया. आमकां आमी चड उपकारी आमचो पाद्रीगार फादर आदोल्फाक, कित्याक ताच्याच मार्गदर्शनान आमी हें सगळें भक्तीपणीन करता. ताचे आमचेर बेसांव आसा, ताचो आदार आसा आनी ताचे जाणवायेन हे आमी भाग्यवंताचे भक्तीपणीन हांगासर भक्ती करता. आनीक आयचे मिसाचे बलिदान ताचेच वरवीं हें आमकां फावो जालें. तर काल सांगतान फादर आदोल्फाक आमी चड देव बरें करूं म्हणटा. आमी भाग्यवंत आंतोनीची एक तरी बरी ताचो गूण आपणावंक सोदया. आनी जेन्ना आमी बरेपण आपणावता आमच्या जिवितान सगळें बरें जाता. खालतीपण म्हणटा पळय तें चड गरजेचें. एकामेकाक मोगान वाखाणपाक, लेखपाक, सजमोवपाक तें भोव गरजेचें. त्याच वरवीं संवसार मोगाचो जाता. तर आमी मागया देवा कडेन आमकां ही कृपा दिवं एकामेकाच्या मोगान चलपाक. संवसार वायट न्हू पूण आमी मनशां आदींच्या काळार वायट जायत गेले. तर मागया देवा कडेन कृपा बरी आमी जावपाक. तशेंच काल सांगतान दिनवासनी दिता ट्रॅफिक पुलीस आमचो PI चेतन आनी ताचे टिमींग हे आमकां बरे भाशेन सगळें बरे भाशेन मांडलें म्हणून. तशेंच आमची मिडिया सगळे दीस हे आमचे 3 जाणांचे कवरेज केलां. आमचे कवरेज केलां त्या पासत लोकांक हांगासर आमी भाग्यवंत आंतोनीक भक्ती करता आनी ताचे वरवीं आमकां आमचो रोचणार सरवंडार जेजू सगळें मागता तें दिता. हे मिडिया तर्फे आमकां जायतें बरेपण मेवलां. तशेंच ब्रास बँड, केटरर्स, मालसा पेंडॉल, फ्लावर डेकोरेशन, volunteers, entertained, sound system, choir आणि व्हड खोस भोगता आमचे मदें मेयर बाब रोहित मनसरात आजीर आसा म्हणून. ताचोय आमकां जाय तो आदार आनी तो आमच्या सांगाता सोप म्हणजे आनीक आदार आनी बरेपण दिसता. तुमकां सगल्यांक आनी आदार दिल्ल्यांक इतल्याय जाणांक आनी आजीर जाल्ल्यांक देवान तुमकां सुभाम देण्यांनी भरूं जे तुमी मागोवंक हांगासर आयिल्ल्या भाग्यवंत आंतोनीचे विनवणेन तुमकां सगल्यांक मेळूं. अदी करून पिडेन कश्ट होता पळय तांकां सर्गीच्या बापान पेखोवणी दिली. ही आमची मागणी देवा कडेन. आनीक सगल्यांक आनीक एक फावट हॅपी फिस्ट
वंडर मिरेकल वर्कर सेंट एंटनी. देव बरें करूं. भावणीनो हांव सोन घेता सगळं तुंगा हांगासर एकटोल्यांक पांडलांक तशें बायल्यांक आय थिंक ऑलमोस्ट 1300 people आर प्रेजेंट हियर. म्हणटूच तुमकां सगळ्यांक हांव हॅपी फीस्ट म्हणटा आसतना आमची भयण रेजिना तेचे बरोबर वांगडी हांगासर तुमी सदांच आयल्यात. फाटले 13 दीस हांगासर तेच करून लादायन करून हे भक्ताच्या विणवणेन देवा कडेन जाय ती तुमी मागणी घातला. आयज खऱ्यांनीच कुशलकेचो दीस. देव आमचे सगळे पळयता. कोण फुडल्यान स्टेजीचेर वावुरतात, स्टेजी फाटल्यान आसात, सगळ्यांक ऑन स्टेज ऑफ स्टेज म्हणटा आमी. म्हणटूच आमी करता ते सगळे देवाक ग्लोरिफाय करपाक महिमा दिवपाक. म्हणटूच ह्याच भगवंताचे विनवणेन आमचे देवान सगळ्यांची शुभां आशिर्वाद दिवची, बरी आमकां भलायकी दिवची. काय बरो देवान आमकां सुकाळ दिलो हांगासर. ह्याच बागेदाचे मजतीन कितलो पावस सकाळटान पडटालो हांव चिंततालो हांगासर कितलो लोक भायल्यान आसतलो, कितें आमचें जातलें पावस आयल्यार. जे पळय आंतोनीन देवाचेर पात येवन आपलें मिशनरी काम कशें देवाचो भक्त कसो तो वावुरलो तशें हांवें पळयलें. जीसस आय सरेंडर टू यू. मे द होल कॉंग्रिगेशन थंयसर आसतलें तांकां शांततायेन मागण्याच्या मनान तांणी बरे भाशेन मिसान वांटो घेवं. म्हणटूच जायते जाण वावुरल्यान हो दीस एकेरीत आमकां अर्थ बरीत करूं, मिनींगफूल करूं. देवान सगळ्यांचेर हे भगवते विनवणेन आशिर्वाद घालून तशें आमचे युक्रिस्टीक मिनिस्टर्स ऑल द सर्वर्स सगळीं आशर्स वॉलंटियर्स वावुरल्यान तांकांय क्वायर वांगड्यांक आमी दिनवासता देवाचो शुभ आशिर्वाद मागता. म्हाका दिसता शेवटाचो आशिर्वादातूच सदांचे भाशेन विल बी सर्व सम स्नॅक्स to quench your thirst, some soft drink, some juices will be served. म्हणटूच तुमी बरे भाशेन मागीर शेवटाक मागीर हांगासर सदांची मागीर उमांग येता. एक थोडोसो वेळ तुमी एकामेकाक ही फेलोशीप कशी जेवची आनी तुमी घरा मागीर बरी भाशेन बेच उबी रावया. सर्वेस्पोर तुमची सोबी आसूं. सून बुद्धिदान देव बाब पूत आनी पवित्र आत्मा तुमचेर आपलो शुभ आशिर्वाद घालूं. भाग्यवंत आंतुनीचे विनवणेन आमी दिसा दिसपटी जेजू सारकी जावं वचून ह्या त्याच क्रिस्ताची शांतीन मोगान तुमकां धाडटा. म्हाका सगळ्यांत हांवें मातशें बसून रावपाक. प्लीज फुडलो पळय भितर बसल्या पळय ती पयली येतली, भायर आहा पळय ती आसा तशीच रावात. सगळे बरे
भाशेन जाला. आतां इल्लोसो वेळ मातशें पासियन्स काडून आमी भायर सरुया. भितर हा पळय तो लोक पयलीं जातलो, हांगासर हा पळय तो पयलीं. मातशें आमच्या व्हॉलंटियर सांगता तितलें आयका आनी आमचे मेंबर मातशें आयकून घेवया. मातशें बसून रावा. आमी हांकां भितर तांकां पयलीं भायर काडटा, मागीर तुमी भायर सरा. ¿Cuándo?